येवकार तुमकां. जशें अजयान सांगलें की हो एक इशू आसा जो सामान्य गोंयकारांक लागता, प्रत्येक गोंयकारांक लागता आनी हो इशू आमचो सरकार निग्लेक्ट करीत आसा. 16 तारखेर एक एजीएम जाली. ते एजीएमान, बँकींग सेक्टराची जी एजीएम आसता, त्या एजीएमान आमची ऑनरेबल युनियन मिनिस्टर, जी फायनान्स मिनिस्टर आसा, निर्मला सीतारामन, तिणी स्टेटमेंट केलो की प्रत्येक बँकेन रिजनल लँग्वेज, जी लोकल लँग्वेज आसा, ती कळटा त्याच स्टाफाक थंयसर रेक्रूट करपाक जाय म्हणून. हो एक व्हडलो स्टेटमेंट आसा आनी आमी ह्या स्टेटमेंटाक welcome करता. आयज गोंयानूय तीच परिस्थिती जाल्ली आसा. ज्या ज्या बँकेन आमी वयतात, थंय नॉन कोंकणी स्पिकींग स्टाफ आसता आनी तेका लागून सामान्य जे गोंयकार आसा, जेंकां दुसरे लँग्वेज कळना, तांकां भरपूर प्रॉब्लम आनी इश्यूज फेस करचे पडटा. आमचे कितलेशे भुरगे शिकलेले आसात, पूण प्रॉब्लम असो जाता की कोंकणी ही लँग्वेज मॅन्डेटरी नासल्या कारणान आनी ह्या सरकाराचो ह्या बँकींग सेक्टराचेर कसलोच कंट्रोल नासल्या कारणान आमच्या भुरग्यांक थंय रेक्रुटमेंट मेळना, जॉब मेळना आनी भायल्यान लोक येतात हांगा आनी ते कस्टमरा वांगडा one to one direct deal करतात आनी तितून कस्टमर आनी एम्प्लॉईज दोगूय जाण भरपूर प्रॉब्लम फेस करतात. सो हे जे स्टेटमेंट केला, तेका लागून आमी एक आरबीआय लेटर करता. भितर आमची सजेशन्सूय आसा, पॉयंट्सूय आसा. तुमकां ब्रीफ करपाक गेल्यार, एक व्हेरी इम्पॉर्टंट गजाल ती म्हटल्यार आमच्या गोंयचो बँकींग सेक्टर केदो व्हडलो आसा. आमच्या गोंयांत 46 बँक ऑपरेट करता. आतां 46 बँकां भितर 12 are public sector banks, 17 are private sector आनी 14 आर कॉपरेटीव बँक्स. हे सगळे मेळून, 46 बँक मेळून total 780 branches गोंयभर आसा. 780 ब्रांचीस गोंयभर आसा म्हळ्यार तुमी इमेजीन करपाक शकता की हितून कितलो स्टाफ आसतलो तो आनी कितलो एम्प्लॉयमेंट जनरेट जावपाक शकता. गेल्या म्हयन्याचो अनएम्प्लॉयमेंट रिपोर्ट जेन्ना येयलो, तेन्ना गोंयचो जी पर्संटेज आसली ती 13.2 कितें फायव कितें तरी आसा, प्लस 13, ऑलमोस्ट 13% आसा, 13 प्लस आसा आनी ती ऑल ओव्हर इंडिया जे स्टेट्स आसा, त्या स्टेटीन ती सातव्या नंबराचेर आसा. म्हटल्यार आमच्या गोंयांत आयज अनएम्प्लॉयमेंट एके वाटेन आसा, आमच्या गोंयांत भुरग्यांक कामां ना आनी दुसऱ्या वाटेन हांगा बँकींग सेक्टरान भायल्यान लोक येवन हांगा रेक्रूट जातात. जशें ऑनरेबल मिनिस्टरान सांगलें की हें रेक्रुटमेंट जावपाक जाय, तेंच्यांनी आरबीआयकूय सांगलें आनी तेंच्या एजीएम जी मिटींग आसा, त्या मिटिंगेकूय तेंच्यांनी डिस्कस करून एक स्ट्रिक्ट मेसेज तेंच्यांनी पास केल्ली आहा. सो हें जे बँकींग सेक्टर गोंयांत आसा, आयज आमच्या गोंयांत जर तुमी पळोवपाक गेले जाल्यार प्रत्येक 1000 मनशां फाटल्यान जी ब्रांच आसपाक जाय, बँकेची ब्रांच आसपाक जाय, ती ऑल ओव्हर इंडिया हायस्ट आसा. आमचे पर कॅपिटाचे डेपॉझिट जाता, ते पासून हायस्ट आसा. आनी गोंयच्या बँकेन जो इकॉनॉमीक सर्वे 2021-2022 हो गोंय गव्हर्मेंटान जो रिलीज केला, तितून जो फिगर आसा, म्हणजे गोंयच्या बँकेन आयज कितलो पयसो आसा, जाल्यार तो आसा 93,618 crores, 63,618 crore. इतलो पयसो गोंयच्या बँकेन आसा, गोंयकारांनी डेपॉझिट केल्लो आसा. पूण ह्या पयशाचे जे रिटर्न्स मेळपाक जाय गोंयांक, जे रितीन रिटर्न्स दिवपाक जाय आसले ह्या बँकेनी, ते दिल्ले ना. जो जस्टीस गोंयकारांक करपाक जाय आसलो, तो केल्लो ना. Start from employment to loans. Employment आमच्या भुरग्यांक बँकेन खूब कमी मेळटा, स्पेशली इन नॅशनलायज बँक्स. आनी सेकंड मोस्ट इम्पॉर्टंट थिंग, जे प्रधानमंत्रीचे योजना आसात, भितर मुद्रा लोन आसा जाल्यार मुद्रा लोन पासून जो पास केला तेजो जर एमावंट पळयत आमी, it is very very less compared to these deposits. म्हणल्यार खंय ना खंय तरी बँकींग सेक्टर फेल जायत आसा गोंयकारांक जस्टीस दिवपाक. हें अशें दिसून येता की हे बँके फक्त गोंयच्यान पयसो कलेक्ट करपाक येयलात आनी तेंची रिस्पॉन्सिबिलिटी जी गोंयकारांक कितें रिटर्न दिवपाक जाय ती मात सुद्दां ना. हे खंय तरी बदल घडपाक जाय आनी तेंच युनियन मिनिस्टरान आपल्या स्टेटमेंटान आनी ते एजीएम मिटिंगेक सांगलेलें आहा की एक रिस्पॉन्सिबिलिटी जाता बँकींग सेक्टराची लोकांक बरी सर्वीस दिवपाची. प्रत्येक सामान्य मनीस आसा ताका लोकल लँग्वेजीन थंय तेंच्यांनी एंटरटेन करपाचें, तांकां हँडल करपाचें. स्पेशली जे वन टू वन जो स्टाफ बसता तो स्टाफ, बॅक ऑफिस जो स्टाफ आसता that is different, पूण लोकां वांगडा जो कॉन्टेक्टान येता ते स्टाफ तरी लोकल लँग्वेज, म्हणजे गोंयान आमची जी कोंकणी लँग्वेज आसा, कोंकणी लँग्वेज आसलेलोच मनीस थंय आसपाक जाय. आतां आमी जे तांकां थोडे पॉयंट्स घातला, आमी जे आरबीआयक एक लेटर केला, तितून आमी तांकां सजेशन्स केला की तेंच्यांनी कितें कितें करपाक जाय. हेच्या पयलीं एक सांगपाक सोदता की आमच्या गोंयानूच लोकल लँग्वेज जी ऑफिशियल लँग्वेज आसा आमची, जो ऑफिशियल लँग्वेज एक्ट आसा 1987, हो सरकार कबडान बंद करून दवरता आनी तेंच्यांनी इतली वर्सां तो बंद करून दवरला. जशें आमी काल तुमकां सांगलेलें की गोवा गव्हर्मेंटाचे ऑफिशियल गॅजेट जावं गोवा गव्हर्मेंटाचे कायदे हे कोंकणीन नाजाल्यार मराठीन जे येवपाक जाय कायद्यानुसार ते येयना. तशेंच बँकींग सेक्टरानूय जे येवपाक जाय ते येयना. ऑफिशियल लँग्वेज मिनिस्टर जो आसा तो डॉक्टर प्रमोद सावंत आसा, पूण तेका सद्या ह्या अफेअरांचेर पळोवपाक तेका टायम ना. सद्या तेजे फूल जो फोकस आसा तो काँग्रेसच्यान एमएलए कशे हाडपाचे, हाडला तांकां कशे सांबाळपाचे आनी आपले जे नाराज कार्यकर्ते आसा त्या कार्यकर्त्यांक कशे थंड करपाचे, हेतूनच तेजो मॅक्झिमम टायम वयता. प्रत्येक राज्य आपले लोकल लँग्वेज आसा ती प्रोमोट करता, प्रोटेक्ट करता आनी आपलो कायदो सांबाळटा. तमिळनाडू क्लियर कट बँकेक वॉर्न केल्ले आसा की तेंच्यांनी कंपल्सरी लोकल लँग्वेज यूज करपाक जाय म्हणून. हे थोडेच कटिंग्स आमी तुमकां दाखयता. तशेंच केरलान आसा मलयाळम लँग्वेज कंपल्सरी करपाक जाय म्हणून. तशेंच कर्नाटकान आसा कन्नड लँग्वेज कंपल्सरी करपाक जाय म्हणून. आनी हेका लागून प्रत्येक गव्हर्मेंटाचे आपापले कमिटीज आसा, ते फॉलोअप करता आनी भरपूरश्या राज्यांनी लोकल लँग्वेज ही मेन लँग्वेज थंयसर बँकींग सेक्टरान इंटरॅक्ट करपाक, ते भितर स्लिपी जावं ना जाल्यार बाकीचे जे गजाली आसा ते सगळे कम्युनिकेशन जे आसा ते येवपाक लागून तेंच्यांनी ते पाळले आसा आनी ते चालू आसा. पूण गोंयानूच आमच्या फक्त इंग्लीश, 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 ना जाल्यार सेकंड लँग्वेज आसता ती चडशी हिंदी आसता. हेचेर आमकां अवलंबून रावचें पडटा आनी हेका लागून सामान्य जनतेक भरपूर त्रास जाता. आतां आमी एक लेटर केला, आमी एक मेमोरेंडम दिता आरबीआय, जे फाल्यां आमी इन्वोल्व करतले. हे मेमोरेंडमान आमी तांकां थोडे सुचोवणे केल्ले आसा. भितर पयली म्हटल्यार जे रेक्रुटमेंट जातले, ह्या फुडें जे रेक्रुटमेंट जातले गोंयान बँकेन जो स्टाफ भरतले ताका कंपल्सरी कोंकणी लँग्वेज ही कळपाक जाय. हे मॅन्डेटरी तेंच्यांनी करपाक जाय. म्हळ्यार कोणूय गोंयान येतलो पूण ताका कोंकणी जर कळना जाल्यार ताका बँकींग सेक्टरान जो डायरेक्ट कॉन्टेक्टान येता लोकांच्या, ताका तो जॉब मेळपाक जायना. ही जी ऑपॉर्च्युनिटी आसा ही गोंयकाराकूच मेळपाक जाय, बिंग अ लोकल हे. आनी हे आमी म्हणना, युनियन मिनिस्टर म्हणटा. सो आमी फक्त हे आरबीआयक आमच्या कडल्यान एक मेमोरेंडम दिता. सेकंड, जे एक्झिस्टींग स्टाफ आसा जेंकां कोंकणी कळना पूण तेंका पोस्टींग जाल्ले आसा, तेंकां खंय ना खंय तरी कोंकणीची ट्रेनींग दिवपाक जाय. जर तेंकां तुमी ट्रान्सफर करपाक शकना जाल्यार थंयसर जर सद्या एट प्रेझेंट तुमी गोंयकारांक जर घेवपाक शकना एट प्रेझेंट, जाल्यार तितल्या पुरती तेंकां कोंकणीची लँग्वेज, तुमी जी कोंकणी लँग्वेज आसा ती शिकोवपाक जाय, तेंकां ट्रेन करपाक जाय. तेका लागून तुमी गोवा युनिव्हर्सिटीची मदत घेवपाक शकता, कोंकणी गोवा कोंकणी अकादमीची मदत घेवपाक शकता, कोंकणी भाशा मंडळाची तुमी मदत घेवपाक शकता. मागीर जितले सायन बोर्ड्स जे बँकेन लागता, आयज लोकांक कळना कोण कॅशियर, कोण कितें, कोण कितें करता, कोणा कडेन तुवें न्यू पासबूक करपाक जाय, कितें करपाक जाय, कित्याक इंग्लीश वाचपाक सगळ्यांक कळना. सो तेका लागून भरपूर प्रॉब्लम जाता. सो जे सायन बोर्ड्स आसतले तेतूनय कोंकणी ही मॅन्डेटरी लँग्वेज थंय आसपाक जाय. मागीर जितले स्टेशनरी येता, म्हणल्यार भितर स्लिप्स येतले, भितर मागीर पब्लिसिटी मटेरियल येतले, मागीर ब्रोशर येतले, हे सगळे कोंकणीन ते बँकेन अवेलेबल करून लोकांक दिवपाक जाय. मागीर इम्पॉर्टंट is SMS. म्हणल्यार तुका तूं जेन्ना पयशे डेपॉझीट करतना, तुज्या बँकेंतल्यान कोण पयशे काडटा, आयज भरपूरशे स्कॅम जातात. तुज्या बँकेंतल्यान पयशे काडटा आनी तुका एसएमएस येता, ती तुका ती एसएमएस येता. पूण सामान्य आनी स्पेशली जे स्कॅम कॉल्स येतात, ते स्कॅम कॉल्स कितें करता, तुज्या कडल्यान ओटीपी बीन घेता, तुज्या कडल्यान पयशे काडटा. पूण सामान्य मनशाक ती मेसेज इंग्लिशीन येयल्ल्या कारणान ताका कळत ना की ताच्या बँकेंतल्यान पयशे गेले म्हणून, कित्याक ताका ते वाचपाक कळना. सो जी एसएमएस येता ती पासून जर हे बँक 93,000 क्रोर, म्हटल्यार ऑलमोस्ट 1 लाख करोडाचो बिझनस गोंयांत जर करता जाल्यार तेंच्यांनी कोंकणी लँग्वेज ही कंपल्सरी एसएमएसान तेंच्यांनी धाडपाक जाय आनी हें आसपाक जाय. जे एडवर्टायजमेंट्स करता हे बँकी, जेन्ना आपली स्किम्स लोकां मेरेन पावयता, मुद्रा लोन पावयता, अशे डिफरंट डिफरंट स्कीम जे आसा तेंचे लोकां मेरेन पावयता आनी इंट्रस्ट रेट्स पावयता, तेन्ना तेंच्यांनी आमचे जे लोकल चॅनल्स आसतले, जर न्यूज चॅनल्स आसतले, न्यूज मिडिया, आमची प्रेस मिडिया आसतली, तांकां ते लोकल लँग्वेजीन तेंच्यांनी ते प्रिंट करून लोकां मेरेन पावोवपाक जाय. आनी सगळ्यात मोस्ट इम्पॉर्टंट गजाल म्हटल्यार आमी एक लेटर करता. गोंयचो चीफ मिनिस्टर मिस्टर प्रमोद सावंत हो ऑफिशियल लँग्वेज मिनिस्टर आसा, तेकाय आमी लेटर करता की तेणे जशे बाकीचे स्टेट्स आपले लँग्वेज प्रोटेक्ट करता, आपले लँग्वेजीक जस्टीस दिता, तशीच तेंच्यांनी हांगा कोंकणीक आमच्या जस्टीस दिवपाक जाय. हे बीजेपी गव्हर्मेंटाच्याच मिनिस्टरान स्टेटमेंट केल्लें आसा. जेन्ना तुमी डबल इंजीन म्हणटा जाल्यार वयल्या इंजिनान सांगता ती गजाल हांगा सकयल्या इंजिनान आयकपाक जाय. बाकीचे सगळे गजाली तुमी आयकतात. कोळसो हाडपाक जाय जाल्यार कोळसो हाडटा, रिवर नॅशनलायज करपाक जाय, रिवर नॅशनलायज तुमी करतात, हायवे रूल करपाक जाय जाल्यार हायवे एक्सपान्शन तुमी करता, थ्री लिनियर प्रोजेक्ट जाल्यार ते तुमी हाडटा. जाल्यार हे एक इम्पॉर्टंट जी स्टेटमेंट आसा आनी जी ऑर्डर आसा ती ह्या सरकारान आनी ह्या सीएमान पाळपाक जाय. गोंयकारांक जस्टीस दिवपाक जाय आनी गोंयकारांक एम्प्लॉयमेंट जनरेट करपाक जाय आनी बँकींग सेक्टरान is of doing business जो आसा तो सोयस्कर करपाक जाय. देव बरें करूं. आरबीआय तुमी दिता म्हणला न्हू ते मेमोरेंडम? Yes. तुमी आतां नॅशनलायज बँक हिंगा आहा, एसबीआय आहा जावं दुसरे बँकींग आहा, तांकां दितले काय? या, ते सॉरी, त्या विसरलो सांगपाक. आमी जितले हेड ऑफिसीस आसा हांगा बँकेचे, जितले हेड ऑफिस आसा, चडशे पणजेच आसा चडशांची. सो आमी सगळे हेड ऑफिस जे बँकींग आसा, आतां ऑलमोस्ट 46 जे बँकीस आसा, 46 बँकींग मेन बँक्स आसा, भितरले जे नॅशनलायज बँक आहा, इवन प्रायव्हेट सुद्दां बँक्स आहा, त्या सगळ्या बँकींग आमी, कित्याक कॉपरेटिवान चडशे आमचे गोंयकारूच आसता, सो बाकीच्या हे बँकेन गोंयकारांक घेवपाक लागून आमी जे हे मेमोरेंडम आसा ते सेम आमी तांकां कवर लेटर करून हे मेमोरेंडम तांकां आमी कॉपी करता.